हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? होपसो सगळी बरी आहे म्हणा. आम्ही बरी आहे. आणि आता वयता पणजे. आज म्हाका भरपूर काम आहे. सो दाखयता तुमकां कोली कामां आहा कितें आहा तें. शूट करूं मेळटा जाल्यार शूट करतलें, कितें नाजाल्यार चोयतलें. कित्याक म्हाका बेगिना पावपा जाय न्हू घरा, तेका लागून बी. सो चोयतलें केन्ना खंय शूट करूं मेळटा जाल्यार करतलें. मागीर गाडी येवन सांगतलें एक्झॅक्टली खंय गेलोलें, कितें गेलो तें. पयलीं सांगना, कित्याक मागीर तें काम करूंक पावतलें हांव काय ना तें खबर ना. 1 2 3 3 ती 4 काम आहाय. सो ते भरपूर टायम टेकींग काम आहाय ती. सो तेका लागून सो चोया कशें कितें जाता तें. सो मेळटा तुमकां मागीर. ब्रेकफास्ट बी कांय करूं ना, ब्रेकफास्ट बी पणजे करतली. ओके, मेळटा मागीर. तेजें येयला सर्विसींगचें. गाडयेचो अपॉयंटमेंट घेवपा येयला कार सर्विसींगाचो. कित्याक वरोस जालें न्हू गाडयेचें. सो केन्ना हाडूं काय अपॉयंटमेंट घेवपाक. सो हाल्यां हाड म्हणल्यार सो हाल्यां हाडटलें. सो फर्स्ट स्टॉप हे, मागीर आतां सेकंड स्टॉप दाखयता खंय वयता तें. जाल्यार सेकंड स्टॉपार चोया दोगां येयले बायकीक. सो गाडयेचें काम जालें, हाल्यान तापयलां. आनी आतां सेकंड स्टॉप. सो सेकंड स्टॉप मागीर थर्ड स्टॉप. 4 काम आहाय. मेळटा मागीर. सो गायज आतां मागीर लास्ट कामां येयला. हाजे पयलीं एक कामाक गेलोलें, तिंगा लिफ्ट आहलोली, हिंगा लिफ्ट ना. सो आतां आयला. हाजे पयलीं आनी कामां गेलो. गायज गूड न्यूज मेळ्ळा. मागे बेस्टीचें काजार फिक्स जाला. सो हॅप्पी हांव. हांव येयलो मागीर दुसरें काम करपा. हिंग लिफ्ट ना, हिंग चलोन वचचें पडटा. आनी म्हणून मामी वयया. मामीक गेलें नुस्तें घेवपा. सो तिका नुस्तें बाजारान सोडलें. आनी हांव येयलोलें हिंगा मागीर काम करपा. घार पावोन मेळटा आमकां. कांकणें घेवपा येयलें. सगळीं कामां जालीं. लास्ट आहलोलें चोय तें जालें काम. आज मेळटा तुमकां. सकाळीं पणजे गेलो, थिंगसून येयलें. मागीर जेल बी आनी जालें 2:15 जालें. आतां ब्लॉग कंटिन्यू करता म्हणल्यार कित्याक नाजाल्यार जायना न्हू. आनी चोय आतां जेवन आयज नुस्तें मामी नुस्तें बी घेवन रावलो. मामी चिकन नुस्तें बी सगळें घेवन रावलेली. सो आमकां मागीर आयब्रो काडले. आयज कितूच दीस आयब्रो काडटलें म्हूण आसतालें, काडूंक पावना. सो आयब्रोज काडले आयज फायनली. आनी आपर लिप्स काडून आपर लिप्स हांव घरा कडेन करतलें. थिंगा आमकां टायम जालो, भरपूर टायम लागलो. सो त्या म्हणल्यार डॅडी घेवन येयला बाबा. आनी आतां म्हणल्यार व्लॉग कंटिन्यू करता. मामी आजून जेवना ती, आजून जेवतली आतां. मागीर 2:15 जालीं जेय म्हणून. आनी आतां हांवें बसलें. सो मेळटा तुमकां इवनींग मागीर. गूड इवनींग. सो सकाळीं केलो, तेजे उपरांत मागीर घरा येवन मास्क केलो, क्लिपींग काडलो, तितलें. मागीर आनी कांय करूं ना. आहलोलें भोंवलोलें बेश्टें. म्हणल्यार आतां म्हणल्यार ब्लॉग कमेंट्स करुया. आनी आतां बाब हेडोंक गेला. म्हणल्यार भायल्यानू हेटाय ते. तेगे फ्रेंड येवंक ना आयज आजुनी. सो ते येतो मागीर ते हेटोले दोगूय गाडयांनी. आनी आयज ब्लॉग कांय असोच ना, कांय करपा आहलोलें तें इतलें काम करून येलें. आनी आयब्रोज बी काडपा आहलो. सो फायनली आयज काडले आयब्रो. आनी मागीर आतां येता तेन्ना हें केलें, फ्रायड रायस हाडलेलो श्रद्धाच्या रेस्टॉरंटानसून हाडलो. पूण म्हाका न्हू तेणें रोकडो दिलो. थिंगा मातसो म्हाका डावट पडलोलो की रोकडो कसो दिलो कोण. थिंगा न्हू ऑर्डर बायन केल्यार न्हू 15-20 मिनिट्स काडटात ते दिवपाक. सो रोकडो दिलो. तो म्हाका घरा हाडून टेस्ट नाहलोलो. आनी अशें म्हणून बाबा खायना, बाबान खावंकूय ना. सो हांवें खायलो. तो म्हाका अजीब सो लागलो. सो मम्मीक हांवें सांगलें तुका बरो लागोना खंय, बरो नाहलोलो तो. म्हाका दिसता तेणी गरम करून दिला असो कितें तरी केलें तेणी. सो बरें जावना तें. आनी आतां तकली जाल्यार जोड जाल्यार दोळे बी दुखता अशें आयज. कारण काशेरीन काय वता न्हू बंद. आनी केन्ना बी हांव वयता न्हू तेन्ना तशें त्रास जाता म्हाका, अशें त्रास जाता. आनी हालीं वचोन गाडी घेवन सर्विसींग ते फुडल्या म्हयन्यान म्हूण सांगलें तेणें म्हाका. सर्विसींग ऑगस्टा आहलो खंय आमगे सर्विसींग. बट बेगीन करून जाता खंय तशें कांय ना. फुडल्या म्हयन्यान आनी कोण रावतो करपा. सोमतें करून काडटो म्हणलें.
सर्विसींग टेंशन नाका मागीर ताका तेजी 15 दीस मागीर जातली गाडी भायर काडूं ना ना ते आहा एक जाग्यार सो हे दिसान पावसूय ना न्हू सो पावस जाल्यार गाडी भायर काडप जाता ना जाल्यार आसना गाडी भायर काडना सो आतां हे बोहले मेळटा तुमकां मागीर ओके गायज गूड मॉर्निंग सो आज जाले 9:25 सो आज बेगीन येयले सो खंय येयला ते दाखयता सर्विसींग आयल्या गाडयेच्यो सांगला न्हू आयज येतो म्हणून सो म्हाजी पयली 2 आहाय खंय सो म्हाजी तिसरी दिसता लोक हांवें दवरल्या लायनींग आयल्या सो थिंगा बसतले आनी चोयता मागीर काम करून काडटलें काल हांवें व्लॉग घालूना सो आतां मोस्टली तुमकां व्लॉग एक दीस सोडून एक दीस येतलो कित्याक हूंय गेलें जाल्यार कितें बरेंशें केलें म्हळ्यार हूंय गेलें आतां दाखोवपाचें आहा जाल्यार डेली व्लॉग घालतलें आनी कांय ना घराक वच्चें आहा आनी थोडेशें कितें आहा जाल्यार एक दीस सोडून एक दीस घालतलें ओके आनी मागीर आतां चॅनलाचेर कितें तुका नॅगेटिविटी नासपाना आनी कितें कमेंट बी येता तें हांव तेंच्या थिंगा रिप्लाय करतलें नाजाल्यार तेंक डिलीट मारतलें ओके सो आतां हांव कोणाकी घेवन बसना तें सगळें जेजूच्या हातीन सोडलां तेका लागून सो आतां कोण कितें म्हणटा कोण कितें उलयता आनी कोण कितें हें करता न्हू तें तेंकां जेजू आन्सर करतलो जेजून सांगलां सगळे तुगे बर्डन्स आहाय ते आपल्याच्या हातीन घाल आपूण चोयता म्हण सो मागीर सगळे बर्डन्स आहाय ते जेजू हातीन घायला सो जेजू चोयतलो सो मेळटा तुमकां मागीर ओके मागीर टर्न केन्ना येतो चोवया दाखय तुमकां आतां नोट केलां हांवें तें ओके सो चोया गाडयेचेर कितें बरयलां तें चोय डस्ट मागीर डस्ट पळय सो मागीर डस्ट बॉयाचें नांव आहा चोय थिंगा डस्ट सो तेगे आतां चोयलां हांवें डस्ट सो मेळटा तुमकां मागीर ओके मागीर गाडी गेली भितर येयल्या आतां जाले 10:30 सो आतां येले आनी आतां हांव मागीर काम करता हिंग बसून आनी मेळटा तुमकां मागीर चोया कितू टायम लागतो चड टायम लागपा ना कित्याक हांव 2-3 उरल्या काम करपाक फर्स्ट ऑफ ऑल ते वायपर्स आहाय न्हू ते मोडले दोनूय सायडीच्यान मोडले कर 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 आवाज येता वायपर्साचे मागीर AC फिल्टर आहा तो चेंज करून आयला AC फिल्टर आनी कोले बॅटरीचो कितें प्रॉब्लम आहा म्हूण सांगतालो सो चोय म्हणलें बॅटरी प्रॉब्लम आहा कितू कशें कितें तें आनी 2-3 कामां आहाय सो रोखडी जातो म्हूण सांगलो हांवें जाल्यार हांव रावतलें हांवें अशें दीसभर दवरता तेंचे कडेन आनी मागीर सांजचें येतालें व्हरपाक हे फाटी हांवें तेंकां सांगलें रोखडी जातो न्हू चड रोखडी दी म्हणून तेका बेगीनूय येयला न्हू नाजाल्यार डॅडीक आपोवचो पडटलो म्हाका व्हरपाक हिंगा आनी मागीर सो जायना तें आनी जावपाना बेश्टे ते त्रास जाताय त्रास टेंशन जाता म्हाका कित्याक तेका हिंगा आपय मागीर बाबाकूय हाडूं वचों जाय मागीर बाबा हाडूं वचों जाय मागीर मोदें म्हाका हिंगा आपयतली फोन मारून हिंगा यो सो आनी कितें चेंजीस आहाय ते बी नाका सो हिंगा बसोनू काम करून घेता म्हणल्यार सो आयज हांव थंय ब्लॉग करता न्हू सो आयज राती कडेन 8 तुमकां ब्लॉग येतलो कालचो नायचो सो चोवया म्हाका ते डस्टराक गाडयेचें नांव चोवन न्हू म्हाका डस्टर बरें उगडास येता आतां ब्लॉग चोयतालें हांव मागीर गेले डस्टराचे ब्लॉग्स आहाय न्हू म्हाज्या चॅनलाचेर सो ते चोयतालें सो अशें दिसता कितें आज ब्लॉगींग करून ये तरी एक बरें जालें कितें आमगे मेमरीज उरले कितें आमकां आदीं कितें करतालें कितें करनासलें तें चोवपा मेळटा पयशे सेकेंड्री कशें बट पळोवपा मेळटा न्हू आदीं कशें आनी बाबागे विडियोज बीन चोवपा मेळटा बाबा ल्हान आसतना कितें करतालो कसो करतालो सो आतां तेका विडियोचेर तितलें हाडिना मागीर अशें दिसता म्हाका तेका हाडूंक कशें कित्याक आनी 5 वर्सांनी आतां 4 वर्सांचो बाबा आनी 4 वर्सांनी हांव विडियो चोयतलो बाबा कसो आहालो कितें आहालो सो तो पळय आपूण व्हडलो जाल्या उपरांत चोयतलो आपूण कसो आहालो कितें करतालो कसो आहालो सो चिंत्ता हांव तेका हातून ब्लॉग्साचेर हाडूं कशें चोवया कशें कितें जाता तें आनी मेळटा तुमकां मागीर ओके सो म्हाजें कामूय करता सायड बाय सायड बेश्टें बेकार बसोन फायदो ना सो मागीर काम करता ओके म्हाका कितें तरी शिकोवंक जाय तें हांव काल सोद युट्यूबाचेर सर्च करता शिकपाक पूण म्हाका तें मेळोना शिकोवंक मेळना तें सो चोयता आयज पणजे वचोन हूंय तो कसो कितें रेट कितें कात तें चोवपा जाय म्हाका सो चोयतलें आनी कोर्स शिकल्या उपरांत तें हांव रियल लायफान केन्ना कोत्तो न्हू विडियोज बी कोत्तो तेन्ना तुमचे कडेन शेअर करतलें कसल्या कोर्साचेर उलयता तें ओके सो लायफान न्हू कितें ना कितें शिकत रावपाचें यूज जाता ओके मेळटा तुमकां मागीर
सो काय एका सुमार म्हाका सांगता बॅटरी वेर्ण्यासून येवपा आसलोली. सो तो आजून वेर्ण्यासून भायरूच सरो ना खंय सांजातून खंय कोत म्हणल्यार तो घेवन येता म्हणल्यार. सो मागीर डॅडी आपयलो व्हरपा. सो डॅडी येयलो थिंगा थोडेशे वस्तू घेयले. आतां फॉर्मासी येयला थोडी वस्तू घेवपा. सो मेळटा तुमकां हांव मागीर दाखयता. सो गायज आमी पावले घरा आनी वचोयच देना बॉय ना हाफूच दाखय देना बॉय. What did Baba? Who came to take you today? Who came to take you? Mimi came. So येयले आमी पयलीं मागीर हांव गेलो तालिगांव. सो हांव गेलोलें मटन हाडपाक मेळो ना थिंगा फकत पोक आनी बिफू आहलोले. सो मागीर थिंग घेवन मागीर फॉर्मासीन गेले. फॉर्मासीन थोड्यो वस्तू जाय आहलोल्यो. सो फॉर्मासीन गेले मागीर आमगे दोनपारसून येयले घरा आनी आजून फोन येवना म्हाका तेंगेलो गाडी व्हरोन. आनी म्हाका दुबाव आहा की आज म्हाका गाडी मेळटो म्हणून हाल्या पडटली दिसतना ती आसती म्हाका अशी गरज ना गाडयेचे. आनी मेळटली फोन मारता न्हेसलेले आहा वचोंक जाय म्हणून. आनी आतां वयता तेन्ना हेकाय व्हरतलें बाबाकूय व्हरतलें तेन्ना मेळ. आनी बुबू न्हू धांवन धांवन येता दाखयता येता धांवन धांवन. आतां आपलें नांव घेयला म्हूण उबो रावला धांवन धांवन येतालो पळया. कितें रे यो मरे यो रे नांव घेयलें म्हणून थिंग उबो रावलो. आनी आतां आतेर आयला. आतेर काल कानींग काडलोली आतेरा हिचोय आहा ना तेची मोबायल हांव नको यो नो ना. सो आतां चोवया कितल्या फोन मारता ते त्या प्रमाणे हांव वयतली हाडपाक. आनी बांबोय खूब गोरटी. आनी आयज कितू तेंपान हांव इंस्टाग्रामार आहलोलें. इंस्टाग्राम ह्या दिसांनी हांव मागे विडियोज बीन शेअर करतालें हांव पयलीं इंस्टाचेर पयलीं. आतां हांव इंस्टाग्रामाचेर म्हाजें शेअरूय करना कांय करना. हांव इंस्टाग्राम यूजूय करना आहलोलें ह्या दिसांनी. सो आयज हांव थिंग भोंवलो न्हू. सो मातशें कामूय जालें म्हागेलें विडियोज बी अपलोड जाले थिंगच्या थिंगा केले. आनी इंस्टाग्रामार आयज म्हाका खूब रिल्स मेवल्यो त्यो म्हाका बऱ्यो दिसल्यो. त्यो सगल्यो अपलोड केल्यो बऱ्यो अशें कशें रिलेटेड अशें हे बऱ्यो दिसल्यो त्यो बाबाके रिलेटेड बी आहलोल्यो भुरग्यांच्यो. सो बऱ्यो दिसल्यो सो घायल्यो हांवें. आनी आतां बसल्या चोवया केन्ना फोन येता तो. फोन येयले उपरांत दाखयता तुमकां. गाडयेचे हूंय गेल्या कित गेलो जाणलें बॅटरी चेंज करूं जाय. बॅटरी ते वेर्ण्यासून येवपा आहा म्हणून लेट जाला. दबाय सगळें केलें खंय बॅटरी मागीर AC मागीर ब्रेक ऑल ओवर खूब 2-3 वस्तू हें जालें पिड्ड्यार जालें. 4 वर्सां जालीं न्हू कोण चेंजीस करून जालें. पूण हे AC गेले एवरी इयर ACचे ते चेंज केले गेले पाटी चेंज केलेली AC चेंज केलेले. आनी वायपर फुडलो वायपर चेंज केलोले गेले पाटी. पण फुडलोय वायपर चेंज करून हाटलोय करतालो. पण अशें बॅटरीचे बी म्हाका अशें प्रॉब्लम कांय दाखोवन ती दिवंक ना जाल्यार. पूण तो म्हणून बॅटरी मातशी लो आहा तूं कोत्ता जाल्यार कोर ना जाल्यार तूं मागीर कोर. हांवें सांगलें ना सगळें एकू पाटी हाडल्यार तूं सगळें करून दी कित्याक आनी पोत्तून आनी हांव गाडी काय हाडपाना म्हूण इतू बेगीन. आनी मागीर कितें सांगलें तेन्ना म्हाका 8,000च चल्ल्या खंय गाडी. चड गाडी चलना काय म्हण. तरी पूण 8,000 तरी चल्ल्या गाडी. हे पाटी आनी कांय चलोवंकूच ना ती. आतां आनी कांय भायरू काडूं ना ती. परत जाल्यारूय भायर काडटा म्हणलें चड काडना म्हणलें. सो आनीक डस्टर फुडल्या वर्सा आनी कितें येवपा गाडी डस्टर थिंगा बोर्ड आहलो डस्टर पयलींच आहली गाडी. पूण आतां आनी कितें न्यू 6 सीटर येवपा आहा कोणा सांगता तो. It will come. It is not coming. It's saying it's broken car. सो मेळटा तुमकां मागीर जाली 4:30 आतां फोन येयलो तेंगेलो म्हाका नाका. सो यो म्हूण व्हरपा. सो इथं हे बाबरा ते काय वता मेळटा तेन्ना एकलें येवचें पडटा न्हू गाडयेन तेका लागून. खूं वयता रे खूं वयता कार हाडूं वयता. तेच बाबा गिवींग समथींग कितें हाडला पिल्लू काडल्या येता तेन्ना स्कॉलाची. आनी मामी डॅडी गेलो हाडून तेका ना घेवन येयले. स्टँड इन फ्रंट एंड कम आय विल गो ऑन टॉप. ओके head. Whose head? Jesus' head. No. Not ever both.
वयता पावस येना जाल्यार पुरो मागीर मेळ्ळ्या पाता आतां येना जाल्यार पुरो रेनकोट गेले पूण स्टील टेंशन गेलें जुलय आनी ऑगस्ट न्हू म्हाका आमकां टेंशन आसता हे 2 म्हयने. हे 2 म्हयने भरपूर कामां आसता करपाची गाडयेची बायकेची सगळी सर्विसींग ह्या म्हयन्यान मागीर जुलय ऑगस्टाक गाडयेची ऑगस्टाक हालो पूण एंडाक केल्या सो खूब बराबर येता वयता मेट तुमकां काय जायचे आत मेट तुमकां आजले 6:30 जाली. आतां हांव बोहला आनी मागीर मातशें काम करता लॅपटॉपाचेर. सो आतां म्हणलें ब्लॉगाचे एंड घेतले कित्याक आयज व्लॉग वचोंक जाय न्हू. सो सांगला तुमकां स्टार्टींग सांगला ते भाशेन कोणी चोवना जाल्यार आतां परतून सांगता कोण तूं स्कीप करून बी चोयताय न्हू. सो स्कीप करून जाय जाल्यार तर तुमकां आतां रेगुलर ब्लॉग्स अशे येवपा ना. ऑल्टरनेट डेजाचे ब्लॉग्स येतलो. ऑल्टरनेट डेजांनी 1-2 दिसांनी ना जाल्यार 3 दिसांनी अशें डिपेंड हांव हूंय गेलें हूंय भायर गेलें ना हूंय गेली आनी कितें बरें आहा म्हाका दाखोवपाचें अशें कितें न्यू कितें आहा जाल्यार तें तुमकां घालतलें. ओके अशें ना की एवरीडे 8 ब्लॉग येतालो पळय तसो हांव आतां 8 एवरीडे ब्लॉग घालपा ना. सो बेल आयकॉन प्रेस करून दवरा सो ते तुमकां नोटिफिकेशन येवपाक की हांवें ब्लॉग घायलो म्हणून. ओके आयज म्हणल्यार आतां कितें जाता आतां हूंय गेली बाजारांत गेली शॉपिंगेक गेले कितेंय गेले सो तो ब्लॉग हांव त्या दीस एडीट करतलें आनी अपलोड करतलें. सो आयचो ब्लॉग आतां 2 दिसाचो कालचो आनी आयचो. सो म्हाका कांय ना आहलें घालपाक एसच कितें म्हणून दाखयतलें डेली लायफ आमगे कितें जियेता ते शूट कोत्ताच हांव. बट ते 3 सेकंड 2 सेकंडाचे जाता सो 2 सेकंड 3 सेकंडाचे हांव कितें म्हूण दाखयतलें म्हाकाय बरें दिसना ते दाखोवपा म्हणल्यार दाखोवपा म्हाका प्रॉब्लम ना ते पूण 2 मिनटाचो 3 मिनटाचो ब्लॉग घालूंक म्हाका बरें दिसना. सो तुमगे सजेशन जाय तुमकां म्हाका 2 मिनटाचो 3 मिनटाचो बायन ब्लॉग म्हाजो जाल्यार तुमकां चोवपा जाय जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनाचेर सांगा. सो तो बायन तुमकां ओके आहा जाल्यार 3 मिनटाचो 2 मिनटाचो ऑल्टरनेट डेजान आनी आमी हूंय गेली कितें केलें जाल्यार न्यूली कितें आहा शॉपिंगेक गेली ना कशें कितें आहा जाल्यार ते ब्लॉग चोवपा जाय ते बी सांगल्यार जालें. ओके सो आतां हांव म्हाजें काम करता पयलीं एडिटींग करता पयलीं ब्लॉग आनी 8 वयतलो. सो तुमगे सजेशनाक हांव रावतलें. ओके तुमगे सजेशन म्हाका दिया कमेंट सेक्शनार. आनी तुमकां आनीक एक बरो असो गूड न्यूज येवपा आहा बिगिनाक गूड न्यूज येवपा आहा. सो ते गूड न्यूजा लागून बी म्हाका तो गूड न्यूज तुमकां बेगिना दिवंक असो 50% मागीर तो ऑलमोस्ट जालो आहा 50% उरलो आहा. सो 50% एका रावला हांव कन्फर्मेशनाक रावला 50%च्या. सो आय एम व्हेरी एक्सायटेड टू शेअर विथ यू ऑल. सो सांगाय म्हाका कमेंट सेक्शनाचेर तुमी कितू एक्सायटेड आहा तेन्ना तुमकां कशे ब्लॉग्स जाय मागीर कित्याक म्हाका हांवें तुमकां प्रॉमीस केलो न्हू 15 कितल्या मिनटाचो ब्लॉग जाय. सो त्या प्रमाणे 10 to 15 मिनट बिटवीन जाय सांगलेलो. सो ते हांव चड कमेंट येयला तेचेर हांव रावलेलें. सो तशें जालें 15 to 20 मिनट. सो तेका लागून हांव 2 दिसांनी घालतलें आनी कितें एक दिसा कितें म्हणून दाखयता कांय अशें नासना न्हू तेका लागून. सो येस अशें आसलोलें आनी मेळटा तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगान. टील देन बाय गायज.